येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. गोंयभर मनयली भाऊसाहेब बांदोडकरांची जयंती. आर्गां ओंपतना जागोल्यो राज्य चलोवप्यांच्यो यादी. खणीचो रेबो मुळगांवच्या तळ्यात. थळावे फुर्योज. पंचायतीक करपाक लायले सायड इन्स्पेक्शन. बंद करात उदक, नाजाल्यार खण उडयतले बंद. थळाव्यांची शिटकावणी. मोरजे कासवा खातीर दर्यादेग वाठार दवरला राखून, पूण दर्या वेळेर धांवडयतात गाडयो. कोणाकूच पडिल्ले ना जैवविविधतेचे आनी मोन्या जिवांचे. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. दिवचल मुळगांवची खण कंपनीन गांवांक सायड इफेक्ट्स दाखोवपाक सुरवात केल्या. एक तर कुळागराचें उदक कमी जालां. दुसरी गजाल, खणीचे पायप फुटून तळ्यात रेबो पावला. तळें मेळें जालां. बुरशें उदक बेगोबेग बंद करात. केलें ना जाल्यार सुरू जावपा आशिल्ली मायन बंद करतले. मुळगांवकारांनी सेजा गोवाक थेट शिटकावणी दिल्या. मुळगांव पंचायतीन पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सेसा गोवाचे ऑफिसर कोमुनिदाद देवस्थान आणि शेतकारांक बरोबर घेवन मुळगांवच्या 69/1 सर्वेतल्या तळ्याची पळोवणी केली. थंय उदकाचे स्त्रोत नष्ट जाल्यात, जाल्यार दुसरे वटेन खणीचे मेळे उदक पायप फुटून तळ्यात रिगला. तेका लागून तळें मेळें जाला. तळें वाटयात. लोकांनी पंचायतीक उलो मारला. आयकात सरपंच तृप्ती गाडाक. ग्रामसभेन ठरले कशें आमी सायड इन्स्पेक्शन करपाचें कंपनीक घेवन आनी आमची कुमदाद कमिटी, शेतकी कमिटी आनी देवस्थान कमिटी हे सगळे मेळून आयज आनी आमची पंचायत ही सगळी मेळून आयज आमी हांगासर सायड इन्स्पेक्शन करपाक आमच्या तळ्याचे कित्या खातीर आमच्या गांवांत जी आमची लोकांक आमच्या कुळागरां आसा आमच्या लोकांची ती आतां हे 2 वर्सां जालीं आमकां तांकां उदीक पावना. आनी ते उदीक पावना म्हणून आमी आतां कितें तरी एक करपाचें. आमकां सगळ्या ग्रामस्थांचे आमकां आसा पंचायती कडेन कशें तुमी कितें तरी आमच्या हेका लागून करा. जे इन्स्पेक्शन आहा न्हू ते कित्याक लागून ते आमचे हेतून पायप सोडला आनी आमकां ते उदीक आमचे हे जाता, माती पावता आमच्या शेतान. ती सगळी माती हे वयता आनी ते आमचे सारखे करचे. आमच्या तळ्यांचे तेंच्यांनी उदीक सोडले मायनीचे ते तेंच्यांनी पायप काडपाचे. पायप लायन जी गेली ती काडपाची. मायनीच्या उदकाक लागून हे तळ्याचे उदक पाड जालां. सो आता येयल्यात ते ग्रामस्थांची हे आसा ते बंद करचे म्हणून वाटतं. आता येयल्यात ते खंयचे डिपार्टमेंटाचे पोल्युशन बोर्ड. खणीतले मेळे उदक फकत तळ्या मेरेन न्हू, लोकांच्या गळ्या मेरेन पावला. हाचे आदी कांय वर्सां आदी खणपीट फुटून गांव चिखला पोंदाक गेल्लो. आतां सेसा गोवा ही खण सुरू करपाची आसा. ताजे आदींच खणीच्या उदका पायपलायनीन आपलो प्रताप दाखयला. मुळगांवकारांनी सेसा गोवाक खर शिटकावणी दिल्या. आयकात मुळगांवच्या वसंत गाडाक. आयज आमी सगळे मुळगांवचे रहिवासी, पंचायत मंडळ, कुमनीदाद तसेच देवस्थान समितीचे सगळे पदाधिकारी आणि गावातले सगळे जाण आयज आमी हांगासर आमचो जो लेक आसा कुमनीदाद लेक 69/1 16,000 स्क्वेअर मिटरची एरिया. कालच्या ग्रामसभेन जेन्ना हो इश्यू येयलो तेन्ना आमी ग्रामसभेन एक ठराव घेतलेलो की सेजा गोवा कंपनीन आपले पिठाचें उदक जे हाडून आमच्या लेकान सोडलेलें आसा ते सगळे आमचे उदक हे पोल्युटेड जाल्लें आसा आनी पावसान सगळे जे माती आसा ती सगळी आमच्या तळ्यान येता आनी तळें आयज ते पुल्ललें आसा कंप्लीट मातये. म्हणून आमी ठराव घेतलेलो की कंपनीक लेटर करात, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर करात आनी कंपनीक सांगात की ते जे उदक आमचे पायपलायन करून सोडलेले आसा ती पायपलायन तुमी काडची, आमच्या तळ्यान उदक सोडचें न्हू. ह्यो आमी ठराव घेतलेलो आसलो आनी त्या प्रमाणे आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी मायन्स सेजा गोवा कंपनीच्या मायनी आमी लेटर केल्ले की 12 तारीख आमी सगळ्यांचे एक सायड इन्स्पेक्शन दवरलेले आसा तेन्ना तुमी येवचें म्हणून. आयज कंपनीचे मॅनेजर, सेजा गोवा कंपनीचे मॅनेजर तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर आयज हांगा येयल्ले आसा आनी आमी तांकां सगळे जे आमचे कितें आहा ते सगळे दाखयल्ले आसा. जर ही पायपलायन जर कंपनीन ना काडली जाल्यार मायन जर सुरू करीत जाल्यार आमी ती बंद करतले. ही जे 16,000 स्क्वेअर मिटरची जे आमचे लेक आसा हे लेकाचे उदक जे आसा हे सबंद आमच्या मुळगांवची जितली शेती आसा, बागायत आसा, ह्या सगळ्या बागायताक हे हांगासले उदक जे आहा ते यूज जाता.
पण ह्या 10-12 वर्सांक कंपनीन ती माती सगळी गेल्लेली आहा ती तशीच सांडलेली आसा. आपल्या पिठाचें उदक हाडून आमच्या लेकान सोडलेलें आसा आनी तो लेक कंप्लीट फुल्ललो आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आणि सानिका नागवेकर. वाडटे अपघात आणि येरादारी नेमांक पाळो दिवपा विशीं राज्यांत वाद सुरू आसा. राज्यांतल्या पर्यटकांनी हो कायदो गृहीत धरल्याचे दिसून येता. हालींच व्हायरल जाल्ल्या एका व्हिडिओत कासवाच्या घरट्या खातीर संरक्षीत सुवात आशिल्ले मोरजे दर्यादेगेर एक SUV घाळसाणेन गाडी चलयतना दिसली. काल व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओन मोरजेच्या संरक्षीत कासवांच्या घोसांनी रावपी दर्यादेगेर घाळसाणेन SUV चलयतना दिसलो. ही गाडी सध्या गोंयान रावपी मूळ दिल्लीचो चलयतालो. ही गाडी ताळगांवच्या थळाव्याची आशिल्ल्याचे पुलिसांनी उक्ताडार हाडला. याच संबंधात संबंधित लोकां आड गुन्यांव नोंद केला. गोवा 365 खातीर सुभाशीष गोवेकार आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भाऊसाहेब बांदोडकर जयंती निमतान गोंयांत कार्यावळी जाल्यो. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पुतळ्याक आदरांजली दिली. पळयात पणजी, मिरामार, पोन्ने सचिवालय आणि फोंड्या वाठारांत आर्गां ओंपतना बांदोडकराच्यो यादी काडल्यो. त्या निमित्तान हांव म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी पावर मिनिस्टर बाबसुदीन ढवळीकर, भाऊसाहेब बांदोडकर हांची पुराय फॅमिली, आमचे प्रशासनातले सगळे अधिकारी तांकां आदरांजली दिवपा खातीर आज तांच्या समाधी स्थळाचेर आयिल्लो. हांगासल्यान आमच्या ओल्ड सेक्रेटरिएटा कडेन आनी ताज्या उपरांत नवीन सेक्रेटरिएटा कडेन ह्या तिनूय कडेन तांकां श्रद्धांजली, आदरांजली जी आसा ही गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन दिता. ही पुराय हाजे आमी फावंडेशन स्टोन घेतलो, तेजो डिजायन जो आसा पळय हो आमी तेज्या फॅमिली कडेन कन्सल्ट घेतलो, तांच्यांनी एप्रूव केला. आतां काम सुरवात करतले कारण कन्सल्टंट अपॉयंट करून डिजायनूय ओके जालो. सुरत एक परत एकदां बऱ्यांतले बरे स्ट्रक्चर समाधी स्थळाचेर करचो सरकाराची इच्छा आशिल्ली, ते पुराय करतले. आज परत एकदां भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या विजनरी दृश्टींतल्यान तेंच्यांनी सुरू केल्ल्यो गांवागांवांतल्यो शाळा आनी बाकीचेच ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट आयजूय आमी याद करता. आणि त्याच खातीर तर गांवांत असलेली प्रायमरी शाळा जर तेन्ना जावपाक शकली ती भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या खातीर पुराय सरकाराच्या वतीन लोकांच्या वतीन परत एकदां तांकां श्रद्धांजली. भाऊसाहेब बांदोडकर हे जन्माक जे आयिल्ले ते आमकां दिसता की ह्या गोंयच्या हिता खातीर आयिल्ले आनी त्याच्या नंतर जे त्यांनी मुख्यमंत्री जाले आनी त्या मुख्यमंत्री जावन त्यांनी जो विकास ह्या गोंया खातीर केलो तो खूब उल्लेखनीय आसा. कारण भाऊसाहेबान पोर्तुगीजांनी जेन्ना गोवा सगळो डॅमेज करून गेल्ले आनी 1963 जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर पयले मुख्यमंत्री जाले त्याच्या नंतर तेंचे कडेन एक मोठें आव्हान आशिल्लें की गोंय फुडें कशें व्हरपाचें. आनी तांचो दृश्टीकोन जो आशिल्लो खूब मोठो आशिल्लो आनी त्या व्हडल्या अडचणीचेर त्यांनी मात करून गोंयांत बरे बरे प्रकल्प हाडले, शिक्षण संस्था हाडल्यो, प्रत्येक गोंयकाराक शिकोवपाचें स्वप्न त्यांनी साकार केलें. ज्या तरेन फुटबॉल भाऊसाहेब बांदोडकर ट्रॉफी म्हणून सुरू आशिल्ली आनी ती बरेचशा वर्सां जाली ती आज बंद पडिल्ली आशिल्ली. गोनू सावन ह्या वर्सा सावन आज ती भाऊसाहेब बांदोडकर फुटबॉल ट्रॉफी आमी परत सुरू करतात. तेजें अनावरण जें आसा ट्रॉफीचें अनावरण बाकी सगळें ड्रॉ जो आसा पयलीं त्या एक 2-3 किंवा कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलू आमी सुरवात करतले, आमी डिक्लेअर करतले. त्याच प्रमाणे एक आदर, एक प्रेम आणि खेळामळाचेर परत एकदा भाऊसाहेब बांदोडकर जें नांव जें आसा तें संपूर्ण आमच्या भारताच्या त्याचबरोबर असो तरेचो एक निर्णय घेतिल्लो आसा की इंटरनॅशनल सुद्धा टिमी हाडून ह्या फुटबॉल टोर्नामेंटाक आमी खेळयतलो असो एक आमचो एक विश्वास आसा. आनी हे मुखार व्हरपा खातीर गोंयच्या संपूर्ण जनतेची आधाराची आणि तेक्याची खूब गरज आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी. काँग्रेस सरकार परत केंद्रात सत्तेत आयल्या उपरांत केंद्र सरकाराच्या कार्यक्षेत्रांतल्यो 30 लाख नोकऱ्यो तरणाट्यांक मेळोवन दितले.
राहुल गांधीन तशें उतरूय दिल्याचे गोंय प्रदेश महिला काँग्रेस अध्यक्ष बिना नायकान सांगले. काँग्रेसीचो युवा फुडारी राहुल गांधीन दुसरे फावटी भारत जोडो यात्रा काढली. ती मणिपूर आनी मुंबय महाराष्ट्रा मेरेन. ते मजगतीं तरणाट्यांक नोकऱ्यांच्या नांवान भाजप सरकारान प्रत्येक कडेन फटयल्याचे ताचे नदरेक आयलें. केंद्रांत साबार मळार नोकऱ्यो आसात, पूण त्यो दिल्यो नात. देखून काँग्रेस सत्तेत आयल्या बरोबर सगळ्यांत पयलीं तरणाट्यांच्या 2 हातांत काम दिवपाचें काम करतलो अशें राहुल गांधीन जाहीर केल्ल्याचें बिना नायकान सांगलें. पळयात. Experience that our leader Rahul Gandhi has gathered, he has not only enriched the men, women, but also the youths. And because we have seen that the situation 2 years back, or right from the time BJP has started ruling India, we have seen that there is a very chaotic type of situation throughout the country and demoralizing for the youths. Now what was demoralizing for youth? When I say demoralizing the youths, and we realized, and our leader also has found out, that it is the job vacancy. There is no security of jobs and there is no social security also. So Congress party, especially our leader Rahul Gandhi and Kharge ji and Madam Sonia ji, had decided that we should have some vision for the youths so that they should not get demoralized and there should be a proper security for them by giving them a proper security. Now BJP has failed to fill the vacant posts in central government. There are nearly 30 lakhs permanent vacancies, vacant jobs for youth across the country if we come across the country, especially in the central government, in the central ministry and also in the public sector banks. 10 lakhs practically are sanctioned posts which are lying vacant in the central ministry. We have also seen, so Rahul Gandhi, who is our leader, at Rajasthan, while his yatra was going on, Bharat Jodo Nyaya Yatra, he announced in Banswara region, which is dominated by the tribal community and where there are many youths and who are very much demoralized, if we come to power. And they have seen a vision. The Congress party has a vision. It's a visionary party, unlike BJP. He has a vision for Bharatiya Bharosa. He has given every Bharatiya a Bharosa by giving a guarantee of 30 lakhs jobs in the central ministry, health services, health personnel, Anganwadi, primary education, maybe central schools, IIT, IIMs or NEET, higher educational institutions, central education, Navodayas, and Indian Army, Central Armed Police Force, and Army and Police, State Police, Supreme Court, where there are 4 vacancies, High Courts, where there are 490 vacancies, districts and lower courts, where there are 4,929 vacancies. So, if we come back to power, Rahul Gandhi says that so many vacancies are there, so we want to give our youths a Bharosa, a Bharatiya Bharosa, if we come to power, by filling up these vacancies and giving the jobs to youths. गोवा 365 खातीर सानिका नागवेकर. दिवजां हो बायलांचो खाशेलो उत्सव. काले जात्रांक गोंयांत जितले म्हत्व आसात तितलेच हांगाच्या पारंपरीक दिवजांक लेगीत. सोमारा शिरोड्याची फामाद कामाक्षी देवीची पारंपरीक दिवजा जाली. सुमार 5000 बायलांनी दिवजां पेटोवपाचो आनंद घेतलो. पळयात कांय उमेदीचे खीण. ही आमची कुळाव्यांची वार्षिक जात्रा महाशिवरात्री. महाराष्ट्र उमेद जावन ही आतां प्रतिपदा ते प्रतिपदे आमची दिवजां जातात. हे दिवजां एक व्हडली परंपरा आसा. 16व्या शतकांत रायच्यान हे देवस्थान हांगा आयलें आनी तेन्नाच्यान ही दिवजां हांगा जाल्ले आसतली अशें आमकां दिसता. म्हणजे जवळ जवळ 7-8 शतकांचो हे पळय इतिहास आहा. आनी हे दिवजां जावपी आमचे कुळावी म्हणल्यार तारीभाटकार, मालवडकार आनी तेंचे पुलीस आहा तेंचे लोक सगळे आसा. सगळ्यांची नांवां
आतां आमकां येवपाक जावपाना तर अशें मूळ घेवन आनी ते बाद जो गाडी कुमार आसा खुटकार आसा तेय बीन आसा ते अशे तरेन जी दिवजां आहा ती आमी पेटटा ती दिवसांची 7 वरांचे दिवज पेटोवन आनी तेका सोंपता म्हणल्यार जवळ जवळ 11-12 सुद्दां जाता आनी ती दिवज सोंपोवन लोक आपले आपले घरा वयता अशी महाशिवरात्रेची आमचो उत्सव आनी आमचे कुळागराचो सहभाग. आयज आमची कामाक्षी देवीची जात्रा आसा सकाळच्यान रथ जालो आतां सांजचे परत एक रथ आनी लायटी जाली आनी आतां आमची दिवजाकारां सगळीं लायनीक रावल्या आतां 7 वात येवपाचें आनी वात येवन सगळीं दिवजाकारां आतां दिवजां पेटोवन सगळे आपापले हे देवीक ओवाळून वयतलीं. कितले अशें आहा तुमगेले अदमास आमची सगळे कुळाई म्हणून एक 5,000 हे आसा पूण दिवजां आमची एक 3,000 आसतली. एवरी इयर वाडटा कोण नेवी लग्न जाता पळय तेंचे ओवर चलता सकाळीं ओवर जावन मागीर तेंच्यांनी सांजचे दिवजां पेटोवन नेवी कोण लग्न जाता अशें 3,500 आसतले. आयज ह्या कामाक्षी देवस्थान आयज हे देवीचो निमतान आयज सगळ्यो बायलांनी बरे सारकें न्हेसून येयल्ले आसा. आयज पुर्वजांनी जे आमकां दिवजां पेटोवन दिली तेंच्यो सुण्यो तेंच्यो सगळ्यो ज्यो आयज फुडले जनरेशन आसा ती सामकी देवीची सेवा करपाक आयज सामकी नोकरी करून आयिल्ली आसा. सो देवी कडेन मागता की देवीन सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी सगळ्यांचें कल्याण करचें. आमी मडकयच्यान सगळे जाणां घरचे सगळे कुटुंबाचे आसा ते पयलेल्या आनी पयलीं पासून ह्या कामाक्षी देवीचें आमचें कुळदेव आनी आमकां दीस आसा आयजो तेचे हितूंतल्यान आमकां आज कामाक्षी देवीची जत्रा जावन आसा शिरोड्या त्या निमित्तान सगळ्यांक ह्या दिवजाच्या निमित्तान हांव जत्रा उत्सवाच्यो सगळ्यांक कुंडलीक परबी दिता. आमी शिरोडा गांव आमचो एक व्हडलो गांव म्हणून आमी जाणात आनी ह्या गांवांत जशें बाकीच्या गांवांनी जशें पंचायतन आसता तशें आमच्या शिरोड्याची एक खासियत म्हटल्यार शिरोडा हें 12 येतन आसा आनी हे 12 येतनांतलें एक जागृत देवस्थान म्हणजे आमचें हें कामाक्षी देवीचें देवस्थान जावन आसा. आनी ही जी दिवजोत्सवाच्या जत्रेच्या निमित्तान जी सुवासिनी सगळ्यो दिवजां पेटयतात किंवा दिवोत्सव जो मनयतात देवीच्या मुखार तो हो कितलेशेच पूर्वापार वर्सां पासून जो चलत आयिल्लो आसा ती परंपरा आज तागाय चालू आसा आनी ही परंपरा आमी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करतात आनी आमची फुडली पिढी बीन जी आसा ती ही परंपरा आमची अशीच चालू उरतली. आमी हांगा दिवजा वर्सान वर्स येता पेटोवपाक ही परंपरा आमच्या सासूबाईंनी बी घालून दिल्या आमकां ती आमी मुखार चलयतात. म्हणजे एक देवाची ती देवीक लागून ही आसता आमची ताका लागून आमी सगळे जाणां हांगा येवन दिवजा पेटयतात. पयलीं आमी खुर्सा पयली शिवरात्री आसा आनी मागीर 2 दिसांनी हांगा आनी ल्हान भुरग्यांक घालता दिवजांक 8-10 वर्सां गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. घटस्फोटाचे भुरग्यांचेर जावपी परिणाम दाखोवपी पुस्तक समाज वावुरपी अवधा वियेगासान बरयलां. कॉपरेटिंग गायड हें त्या पुस्तकाचें नांव. आवय बापूय कस्टडी खातीर झगडत उरतात. तातूंत भुरग्यांच्या मनाची कशी अवस्था जाता तें प्रभावीपणान पुस्तकांत मांडलां. आवडा वियेगासान ह्या संबंदांतल्या कायद्यांचेरूय उजवाड घातला. आज तुमी जाणा आसतले की भुरग्यांक कशे त्रास पडटात आनी हे त्रास म्हणल्यार अशें की जायत्योश्यो केसी जातात पुलीस स्टेशनार आनी चडश्यो केसी जातात ह्यो वुमन सेलाच्या पुलीस स्टेशनार जातात आनी ह्यो सांगपाचें म्हणल्यार की आवय बापायच्या झगड्यां खातीर ह्या भुरग्यांचो फ्युचर जो आसा हो पिड्ड्यार जाता आनी वायट व्यसनां की भुरगीं लागतात. ती म्हणलें जाल्यार आमी जेन्ना डिवोर्स मागतात तेन्ना डिवोर्साक भुरग्याचो विचार करना की भुरगीं कोणा बरोबर आसतले आनी आमी ह्या भुरग्यांक कितें दितले हें तितून मेन्शन केलें उरना. म्हणूनच आज आवडा वियेगस जी आसा बायलांचो एक वटेनी एक
बूक काडले कडेन आसा ह्या बुकांक त्यांनी बरयले कडेन आसा गायड हो जो गायड जो बूक आसा हो आख्खे भायल्या देशांत सुद्दां हो जो एक्ट आसा कायदो आसा हो चलता आनी तोच कायदो जो आसा हो हांगाय लागू करचो आनी त्या कायद्यान कशें बरयले कडेन आसा की जेन्ना सेपरेशन जाता आवय बापूय जेन्ना सेपरेट जाता तूं म्हाका नाका हांव तुका नाका म्हणून तर हांवें पुस्तक बरयलां को पेरेंटींग गायड को पेरेंटींग गायड आनी तुका दिसता तशें दोनूय पेरंटा भितर एक दोरो येता आनी त्या दोराचेर एक भुरगें हँग जाता दोगांच्या काळजांतल्यान हो दोरो तांकां भुरग्याक पावपाक जाय म्हण हो जो तुवें काडले कडेन आसा हो हेजे मुखार जेन्ना केसी जातल्यो त्या टायमार हो बऱ्या पडटलो हांवें ऑलरेडी हो रिलीज केला इन माय ओल्ड स्कूल वेर आय वॉज टीचिंग इन वेलके त्या भायर रिलीज करचो पयलो ताची कॉपी हांवें सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावयल्या हायकोर्टाकूय दिल्या आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टाकूय दिल्या सजेस्ट करपाक आनी थोड्या लॉयरांकूय दिल्या आनी तांकां म्हजो रिक्वेस्ट की गोव बायलां भितर जे वेळाचेर झगडीं पडटा त्या वेळाचेर आनीक एक सुचना सेतू जावपा जायना सुचना सेत जावपा जायना दोगांनी बरोबर वचून तेंची दुस्मानकाय पूण भुरग्यां फुड्यान नाका भुरग्यां फुड्यान नाका ती दाखोवची न्ही कारण भुरग्याचेर कायमचोच परिणाम जातलो. I'm Suganti and I work with OAC South Goa. This book that ma'am came up with her experience and it was a great opportunity for me to work with her and research for this book because now there is a high rise of divorce that's happening and the life of the children are in question. It's not considered and so this book will definitely help the children, their rights. So it's a need of the hour and it should be given in the hands of those who are going through the divorce process and it should be part of it. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली. राज्यात सुके हवामान चालूच उरतले, चड करून मळब नितळ उरतले. बदलपी हवामानाची शिटकावणी ना. आयएमडीच्या म्हणण्याप्रमाण मंगळारा सुखदिणो जातलो. तापमान स्थिर उरतलें. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 32 ते 23 डिग्री सेल्सियस आसतलें. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.